लुकासाचे शुभ वर्तमान एकवीसवो आवेसवोर विधवेचे धर्मदान धर्मपेटेंत आपले दान देणे घालताली त्या आस्तीक मनशांक जेसून सोत्रायेन पळयली आनी कोण एकले गरीब दोळदिरे विधवेकूय दोन लेपतोन घालताना ताणें देखली आनी म्हळें हांव तुमकां खरेंच सांगता हे गरीब विधवेन सगळ्या परस ओदीक घाले तो राणी समेस्तांनी आपणा कोगळें आसलें तांतलें काडून देवाक समर्पिल्ल्या दाना मदें घालें पूण इणें आपणा कुणें आसलें तांतलें आपल्या जेवणां कणांक निबेल जाय आसलें तेंय घालें जेसू देव मंदिराच्या निसंटना विशीं उलयता देव मंदिराची गजाल करून तें कांय बऱ्या फातरांनी आनी आंगवणीच्या दानांनी नेटयलां अशें म्हणटल्यांक जेजून सांगलें तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातोर उबो उरचो ना तसले दीस येतले तें सामकें मोडून उडयतले कोश्टां आनी दुमाळ्या मदें तिराय तांणी ताचे लागीं विचारलें गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी ह्या घडण्याचो वेळ लागीं पावला म्हूण वळखूंक कसली कुणां जातली ताणें म्हळें तुमकां कोणेंच फटयना जावंक सोत्रायेन रावात तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन हांवूच तो आनी काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले तुमी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात तुमी झुजांची आनी बोंडांची खबर आयकोशात तेन्ना आकांतू नाकात हें पयलें घडोंकूच जाय खरें पूण शेवट रोकडोच येवचो ना मागीर ताणें तांकां सांगलें राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजाचेर राज उप्रासतलें हांगा तुंय व्हडल्यो भुंयकांपी जातल्यो हांगा तुंय दुकोळ पडटलो आनी वश्याची पिडा पसरतली अंतराळार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो कुणां दिश्टी पडटल्यो पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतली तुमकां देवस्थानांचे आदीन करून भोणकणींत घालून राजां आनी राजपालाच्या फुड्यांत व्हरून तुमकां दुमाळो दितली म्हजे विशीं गवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक मेळटलो म्हणटोच तुमची राखण कशी करची ती आदींच फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण घोट मनान दवरात तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्मानां कडेन घडचें ना तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरीं दायरीं इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवां पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं पूण तुमच्या मात्याचो एका केंसाचो लेगून नास जावचो ना तीर लावात आनी अशें खरें जिवीत तुमी जोडूंक पावतल्यात जेसू जेरुसाल्याच्या निसंटना विशीं उलयता जेरुसाल्याक फौजेन वेडो घाल्लो तुमी पळयतल्यात तेन्ना ताचें घोट्टान पावलें म्हूण समजात तेन्ना जुदेयांत आसात तांणी दोंगराचेर पळून वेचें आनी शारांत आसात तांणी बांय सरून वेचें आनी केड्या गांवांनी आसात तांणी शारा भितर वेचें न्हय तर सूट घेवपाचे दीस ये आनी बरयलोलें आसा तें सगळें आतां पाळोन येतलें तो दीस येतोच गोरबेस्त बायलांचें
ani balkang dud ditolyanche khota desacher boinkor atevite etole ani pinke cher krodachi shiront pottoli ani videshanso khal borosur ti torvarin moron pottoli ani tanka koidi korun sokla rashtramukar tanchi dusport jatoli ani videshi jerusalyak पाया तोळा मुष्टी तोले मुंशाचा पुताचे मोहिमे वरीत येणे सूर्याचेर चंद्रिमांचेर आणि नक्षत्रांचेर कुणा जातल्यो सोमदीर गोरोस्ता तो ऐकून आणि लारा उत्साहबोळ जाल्यान ती पळोवन संसारार राष्ट्रां सारकींच गाबोरतली आणि तोळमोळटली प्रिथ्वीचेर येवचे आसा ताच्या उस्क्यान कापून मनशांचो जीव वेतलो विरगून तर अंतरोळाच्यो शक्ती कळकळतल्यो तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडले मोहिमेन एका कुपा मदें येताना ती देखतली हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात कित्याक तुमची सोडवण लागी पावल्या अंजिराच्या झाडाची वपार आणि ताणे एक वपार सांगली अंजिराच्या झाडाक आणि येरां सगळ्या झाडांक पळयात तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागी पावला म्हूण तुमकां कळोन येता तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलोल्यो तुमी पळयतच देवाचे राज लागी पावला म्हूण जाणो जायात हांव तुमकां खरेंच सांगता हें सगळें घडल्या बगर ही पिणगां ओंतरची ना अंतराळार आनी प्रितूम सोरतली पूण म्हजी उतरां सोरची नात जागृत रावात तुमी तुमची चोत्राय धरात ना तर कामचाराक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिविताचे उस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत आख्खे प्रितुमेर आसलोल्या सगळ्या मनशांचेर फास कसो तो दीस येतलो येवच्यो आसात त्या घडण्या मदल्यान सुरक्षीतपणी फुडें वचूंक आनी मनशाच्या पुता मुखार भिरांती विणे उबी रावूंक तुमकां घोटाय मेळचे खातीर सगळ्या वेळार मागणें करून जागृत रावात ह्या दिसांनी जेजू दीसभर देव मंदिरांत शिकोवण दीत आसलो पूण राती काडटालो शारा भायर जैतुनांच्या मुळलेल्या दोंगरार ताचें उतर आयकूंचे आशेन फांतियारू चुटून लोक ताचेशी देव मंदिरांत येतालो